Dennyanchem jinnem mhanle karyavalik hav vinsi binto anjelu tumka mayamaka naman karta. Ye apurbayachen karye Carmel Kiran mhanle majya dwari angasar pragat jatale. Poisabecha wada valent zaitye laik zalkanatlya sarka bari lipon gelyat. Tanin kelle misav tanche dene zaitye poti kone tanka एक मानची दिन असताना ते चारित्र्यान लिपोन गेला पण या कार्मेल किरण म्हणल्या माझ्याद्वारे तांका सर्वांग हंगासर आम्ही आपण त्यांची ओळख त्यांचे मिसाव तुमच्या मुखार आम्ही दौरतल्या जर या कार्यान तुमकां बरे लागलें तर आमकां सांगा आणि ते हेरांची दान दिया जर तुमकां असले कोणी लायक मुकेली या लायक मिसाव प्रगट करचे आसा तर कळल्यार त्यांची व्यक्ती परिचय आम्ही कर दितल्या मुझे व्हाट्सअप नंबर जाऊन आसा 9481213196 मका संपर्क करा देव बरें करू देण्याच्या जिने म्हणल्या खार्याक कार्मेल किरण माझ्या द्वारी तुमकां परत प्रणाम मुझे विनसी पिंटो आंजलो रहता हूँ मोगाचानो भारत भर जर आमी पळयले तर निर्गतिकांक दुबळ्यांक क्रायस्तांक अनाथांक असल्या जायत्या लोकांक तांची सेवा करनासात आमची धर्म भयण्यो हे तांचे मिसांव मदर तेरेजाच्या प्रेरणा खालस थोडे पटी म्हणूयेत जायत्यांनी मदर तेरेजाची जिनी आणि तिची खाणी ऐकल्या आणि डोळ्यांनी पळयला पूण असल्या सेवेक जायते फटी मतांतरासो बिल्लोय दितात पूण जर आम्ही पळयले तर या सेवेद्वारे दे फायदो उठयला तांचे मतांतर काळजा मनाचे झाला आयच्या दिसा मोगाच्या न्हू उदेंतीच्या रोमांत एक बरो सामारे घर म्हणयेत कोणा एक लायक जावन मानेस्त ऑलिव्हर जे मेंडोन्सा तुमचे मुखार सैरो जाऊन हांवें ताका आपयला जायत्या प्रायस्तांच्या जिनये सांजेर तो एक उजवाडाचे किर्ण जावंक पावला मनेस ऑलिव्हर तुका नमस्कार ऑलिव्हर तुझी ही लायकांची जिनी हाचे पयले तूं गांवांत मंगळूरसो न्हय पयसल्या सुळ्ळ्यांसो तेंच लानवट जाल्लोय तें शिकाप जोडलें थोडे तुजे विशीं खोडियाळा येवच्या आदी खंय तावन कितें आमच्या विक्षेकांक हांव एक्चुली बेळ्ळारे म्हणल्यार एका गांवांत जल्मल्लो ह्यो बेळ्ळारे म्हणलो आमकां पंजाब फिरगस पडटा ह्या पुत्तूर वाराडो म्हणटात आमी इल्ले हळ्ळी आमची मस्त ल्हान हळ्ळी आनी हांव थंय जल्मल्लो आनी थंय म्हजे हायस्कूल मुसर म्हणल्यार सातवी क्लास मुसर हांवें थंयत म्हणजे शिकप जोडिल्लें ओके आनी म्हजे कुटुंब थंयत आसलें ताच्या उपरांत हांव पुत्तूर फिलोमिनास सेंट फिलोमिनास कॉलेजीन म्हजे शिकप मुंदर आशिल्लें आनी ताच्या उपरांत मंगळुराक आयलो म्हणजे कंप्युटर कोर्स करून म्हजे शिकप करून मागीर फाटल्या सबार चिंता एक सात आठ वर्सां जावन मंगळुरांत एक सॉफ्टवेअर इंजिनियर जावन तूं वावर करताय वय हांव सादारण आतां एक 15 वर्सांच्या की वयर म्हजे सॉफ्टवेअराचे एक्सपिरियन्स आसा तरी हांव फाटल्या 9 वर्सां जावन मंगळुरांत आसा आनी ताच्या पयलीं बेंगळुरांत आसलो मात्र आतां म्हजे सॉफ्टवेअराचे बिजनेस करून मंगळुरांत वस्ती ओके हे तुजो वेव्हार उद्यम म्हणून पूण त्यामध्ये तू एक प्रायस्तांचो संस्थो चलोवन आसाय होंगिरा आनी मुस्सांजे म्हणलो आनी जायत्यांक हाचे विशयन कळीत ना तें कितें ताची एक थोडी माहिती दिताय गी दिवेत म्हजे कडे आतां आतां प्रेजेंटली ह्या उद्यमा सोवें म्हणजे सॉफ्टवेअराचे दोन उद्यमा सोवेंत हांवें ह्या पिडेस्तांक पळोवनची एक जतन घेतली आनी ताच्या वरवीं एक दोन आश्रम हांव चलयता म्हणयेत या पॅलेटिव कॅर म्हणयेत खंयचे कडेन ते एक कुलोसो हॉस्पिटलाच्या फाटल्यान पडटा कोडियाळ बेंदूर लोवर बेंदूर ताका मुस्सांजे म्हणून आनी दुसरे जावन आमी रिसेंटली ओपन केल्ले
तक होंगीर नाम सांगून आसा ही दोनी कन्नडी नावां वय तसो एक अर्थ आसा वय मुसंजे म्हण सांगल्यार लायक एक सांजेचे किरण एक प्रायम एक सांजेचे किरण जावन आसा वय आनी होंगीरणा म्हण सांगल्यार लायक होंबेळकू तशें एक नवो उजवाड उजवाड तांकां म्हण सांगून या तुझ्या आश्रयांत फक्त प्रायस्तांगी पिडेस्तगी या हे पिडेंत आसले युवजन भुरगीं या तिंका हे आसात की फक्त प्रायस्त मात्र आसात ना तांतू प्रायस्त म्हणच्या की चड हांगा आमचो उद्देश कितें म्हूण सांगल्यार एका मनशाक अनेक मनशाचो गरज आसता ताची कामां करूंक या ताची सदांची कामां करूंक ताका तांकां ना आता आमी काले करता आमची पूर काम आमीच करता आनी वय आमी बोलायकेन बरी आसले वय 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 वेरज ट्राय म्हणतांक थोडे पटी दुसऱ्यांचो सहज जाय पडटा दुसऱ्यांचो कुमोक जाय पडटा तलांक आमी थंय भरती घेता या आमी भितर काडून घेता म्हळ्यार ती एक सुरपण जावन गी या भुरगीं नासताना गी या खंयच्या उद्देशान थंयसरान दवरतात उद्देश मस्त तरान आसता भुरगीं ना तूं तशें म्हणणे भुरगीं आसल्यार तांच्या चडीत जोडी खातीर ती बायल्या गांवांक वेतात या तांच्या कामा वरवीं तांकां घरा कॉन्सन्ट्रेशन दिवंक जातना तांचें काम करून जाताना वेळ जाता हांगा हांगा प्रायवंतांक काल जाता की म्हणून सांगल्यार तांकां दिसाच्या 24 वरांनी तांच्या लागीं एक जण जाय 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 तांकां उडा सुरना तांचो टायम आसना कोण नाल्यार कोण तांच्या लागीं दवरचें पडटा हे मांडावळ तुवें आतां लागीं आसा जे म्हळें प्रस्तूत तूं एका कुटुंबांतीत म्हणू येत एक साकरे करूंक कांटाळो येता जावं की पुरो ना तर तांकां वेळ आसना जावंक पुरो या थोडे पटी विविध कारण आसात तांकां पळोवंक तूं मनशांक तलास करता कितलीं जाणां आसात तें तांची कशी तरबती आसा की कसली ती मनशां ओके आमचो आमी जाणां दुसऱ्या दुसऱ्या कडेन तो न्हू आमचे कडेन इसार नेतात कामां जाय अशें म्हणून म्हळ्यार कोडियाळ भितरलीं की बायलीं बायलीं सडावत आसतात आमी काले करता आमी तशें डायरेक्ट कोणाकी काणून घेना कोणी आमचे कडेन काम करनाली बायल मनशांत सांगून उलोवंक आसा म्हणून सांगून तल्यांक काण घेता आणि तल्या कडेन तांची फस्ट आमी काले करता तांकां आमी माहेत दिता ट्रेनिंग म्हणल्यार म्हळ्यार कला सायडीन ट्रेनिंग म्हणून सांगल्यार लायक एक पिडेस्तांक पळोवची एक सेवा म्हणून सांगून पयले तांकां कितें म्हळ्यार मेजॉरिटी येताना पयशे करूंक म्हणून येतात सोडून येताना एका तरेचे काम म्हणून येता तो हे कामी करतात पयशे करी जे मात्र मेन टायम तांणी इल्ले हे सेवा म्हळ्यार बरी चिंतून तांकां आसाचें पडटा सो पयले आमी आमच्याच पॅलेटी कॅरान तांकां ट्रेनिंगाक घालता ट्रेनिंगाक घालून ताचे येवली प्रमाण माहिती आमी तांचे कडेन शेअर करून म्हळ्यार ती कामां जाल्यार कसलें एका पिडेस्ता कशें म्हळ्यार ताचे वस्तू बदली करचे या नानोवचे तसले रितीची सेवा जायचे थंय एक मनशाची सगळी जतन ताणें घेवचें पडटा लायक जावं पुरो पिडेस्तांक म्हळ्यार एका पिडेस्ताक एक जण त्या रितीन आसात की पिडेस्ताक एक जणाचे लायक आसता म्हळ्यार जावं पुरो ताका तिका त्या प्रायवंताक ताचे गरजेचे वस्तू भायर गेल्ले कळनात वस्तू चेंज करचे पडटा पळोवन 24 वरां पळयल्ले बरी पडटा इवन तांकां एक उदक पियेचे जाल्यार तांकां सांगाचे म्हणून तांकां कळना म्हाका उदक जाय म्हणून तांकां सांगूंक कळना ताणें आनी हांगा पळ्ळी तेल्यान ते अंदाज करचे पडटा ताका एक घंटो जालो उदक दि उदक दिजे ताका कॉफी दिवचे सारके म्हळ्यार एक आस्पत्रींत एका नर्सान केल्ली सेवा म्हणून नर्साच्या की एक सेप्सिस मेडिकल रिलेटेड आसता हांगा मेडिकलाच्या की गरजेचे वस्तू असतात रेगुलर सो तुझ्या ज्या पॉलिटी हातून केअर सेंटरांत दोन आसात न्हू कितली प्रायस्तां आसात आनी कितले सेवा दितली आसात आतां आमी एक्चुली 1:1 घालून आसा मात्र कामां इल्ले दिताना 1:1 दिवन आसा लायक 1 लाख वस्तू तुंबळो 1 लाख काली नाणोचे कर तशें म्हणून दिल्यार लगभग पेशंटां कितलीं आसतात तितलींच कामागार आसतात आनी पेशंटाच्या पुरो काम तांणीच करचें पडटा सारके वयल्यान नर्सां येवन आसतात या कलेन आय वी इंजेक्शन्स आनी प्रदीव कला डॉक्टर विजीट आसतात ते सेपरेट आसतात मातशें म्हणून सांगून जाणां कितल्या ताचे वयर हे आतां तूं सलयताय सारकें
तुझो वांटो तुझो कुटुंबाचो सहकार म्हणजे तू थंय वेताय गी विजीट करताय गी तू तांची सेवा करताय गी या तुझो वांटो आंदून कितलो आसा या फकत तू हे सलोन व्हरताय म्हज्या म्हज्या प्रमाणे हे कालें म्हणल्यार म्हाका हे मस्त खुशी दिता. हांव म्हज्या सॉफ्टवेअरान ती हांव बिझी आसतलो वय मात्र ती म्हणजे लाईफत बिझी जाऊन येतले सोडून दुसऱ्या काही मेळनातले पैसे मेळटले तिथे हांगा कशें गे म्हणल्यार म्हाका कितें गे आमचे वटून रावा जे हांकां इल्ले सेवा करी जे म्हणले म्हजी बोगना तितले देखून हांव काले करता म्हजे कडेन चड कांय म्हजे कडेन काम जायना मात्र हांव एक सदांय ती एक तांचे कडेन विजीट कर एक राउंड उलोवन येता पहिलेच सुवातेर सकट पेशंटा कडेन मेळून उलोवन एक पाटी येता मागीर तांकां काले अशें जाय पडल्यार लायक मेडिसीन हाडचें जावन दी या काले डॉक्टरा कडेन ओरिजिनल्स आसता इतले हे रेगुलर वर्क न्ही आसतना थोडे पटी काले जाता म्हळ्यार पेशंट जोर हुशार ना जाता या थोडे पटी फोना करून राती आपयता ताका टायम आसना सारकें सो एके पटी मस्त फील जाता जाल्यार आमी कितले टायर्ड येवन राती एक जावन दी दोन जावन दी तीन जावन दी फोना येतात सुरवात केल्या उपरांत वसाचे पडटा वचून अँबुलन्स काण घेवन वसाचे तांकां आपण ओरिजे तांकां एडमिट करीचे तांकां हे करून पाटी येता म्हणटना दीस जाता तशें जाल्ले आसात मात्र तातूंत म्हाका कितें खुशी आसा वय आतां ही खुशी म्हळी तुवें खरी एक मनशाक एक टर्निंग पॉयंट म्हणूया आतां कसो सावल आसलो पावल म्हणून जाता आतां आमच्या भोंवतणी मंगळुरांत दोग ते एक तरणाटे असली एक सेवा सुरवात केल्या पूण सर्वांक तसलें करूंक जायना आतां तूं एक इंजिनियर जावन तुजी व्याप्त काडून वेसो मनीस तुका हें प्रेरण या कांय तरी एक घडीत हें सुरवात करी जें म्हणलें भोगलें कशें तुका ओके हाका एक कारण आसलो म्हजी मम्मी एक टर्निंग पॉयंट म्हणून येत आं ओके सो हांव आमी सगळ्या जाणां भुरगीं म्हज्या भयणीक काजार जावन दिवन जाल्ले आनी आमी तेगा जाणां चेरक्या भुरग्यां पैकी आमी आमच्या आमच्या कामार बिझी आसल्या त्या टायमार काल जालें म्हळ्यार म्हज्या मामीक पार्किन्सन्स म्हूण सांगून एक पिडा आयली हे आमकां मस्त वर्सां कळूं ना जाल्यार मागीर जालें आनी ताका एका होम नर्साची या एका सेवा गरज पडली सो ते दाळा आमी इन्वेंट करूंक स्टार्ट केल्या आनी आनी प्रॉब्लेम स्टार्ट जाले कोणी आयली ती रावनात ती काम सोडून येतात परतून दुसरे आयले ताका समजना तांकां तांचेर मोग ना ती पुलितात गी नात गी म्हणल्यार आमकां धैर ना तुमी आसना 24 वरां त्या टायमार हांव बँगलोर आसलो हांव कॉन्फरन्स कॉलार आसतना फोना येतली लायक मामी पडली मस्त टेन्शन स्टार्ट जातले या टायमार आनी परत कांय करूंक जायनातले सो येत टायमार म्हज्या अनेक सायडीन पळोवचे जाल्यार आमकां बेळ्ळारे जागो आसलो आनी म्हज्या व्हडल्या भावाक मलगडे भावान तो ताका केदाळे एक ओल्ड एज होम करी जे म्हणले आमच्या घरा कडेन करया म्हाका ते ना खुशी आसली कित्याक म्हळ्यार हे मंगळूरच्या मस्त भायर आसली कोणी ना म्हणले सवाल सो त्या टायमार आमी एका टायमार अशें घडलें की लायक मम्मी उठू रावूंक कोणी ना कोणी आमकां काम सोडून येवंक जायना आतां ही परिस्थिती सगळ्या घरांनी आसता वय तशें आमी त्या टायमार आमी काले उलयले म्हळ्यार मम्मी करून खंय ओल्ड एज होमान दवरया दुसरे आमकां वाट वाट पयशांचे म्हण न्ही मात जाल्यार सेवा करतली आसल्यार मात्र अनफॉर्चुनेटली हांव थंय येताना काल आमी पळयले म्हळ्यार थंय सेवा करतली ती दिनात ते घरच्या बदलाक थंय एक जागो तितल्यान उरले पुरो हेडेक आमच्या मांडेर जाताले हाची गरज आमकां नातली कित्याक म्हळ्यार आमकां घर आसले जबाबदार काण घेतली कोणी नातली कोणी नातली सो तशें हांव मलगडे बाबा कडेन अशें उलयतना सांगले आमीच कितें अशें स्टार्ट करूं नजो एक ओल्ड एज होम करया हांगा आमकां ओल्ड एज आसली समाज चलतली कोणी नाका कोणाक चलोवंक जायना कोणाक सेवकाची गरज आसा तांकां आमी पळया अशें म्हण तशें सांगून न्हू येत म्हणजे टर्निंग पॉयंट म्हणून तशें त्या जाल्यार पप्पा ऑलरेडी सर नासलो पप्पाच्या नांवार एक ट्रस्ट आमी फॉर्म केलो कितें नांव ट्रस्टाचें लुईस मेंडोन्सा म्हणून कितली वर्सां जाली न्ही आतां लगभग 4 वर्सां जावन आयली म्हळ्यार आतां तुमी बाबा ट्रस्ट किया भायर कोणी ताचे सांदे आसात भायर तावन प्रेझेंटली कोणी नात हांव आनी म्हजो मलगोडो भाव दोगांत ट्रस्ट जावन ट्रस्टी जावन आसात आनी फस्ट आमी स्टार्ट करतना पडील स्टार्ट केलें ल्हानशें म्हणटा की एक 3 बेडाचें स्टार्ट केलें ओके मागीर एन्क्वायरी सोडल्यो आनी मस्त रिक्वायरमेंट आयले सो त्या टायमार आमी सिटी भितर करूंक पळयलें आनी आमी
आता प्रेजेंटली मुसंजे मनाव पिंचे संते आसा तो सग मेलो त्या नवर तें कितली बेड आसा ते तें तेरा बेड आसा आणि होंगिरणांत दा बेड तें तुमचे ओन तुम्ही मॉला घेतले की घरा या बड्याक आसा ना बड्याक आसा सो दोन्ही आता प्रेजेंटली आम्ही येऊन चार वर्षा झाली मात तसे आम दोन्ही की बडेन दिवन आसा पण एका प्रायस्ता फाटल्यान एका पिडेस्ता फाटल्यान कितलो खर्च आसा हो कसो तुम्ही घेतात आम्ही सडाव ते पैसे पेशंट पार्टी कडेच सांगता कितें म्हणल्यार हांगा एका पिडेस्ताक लगभग काही 40,000 मसूर खर्च होतो आसा म्हयन्याक म्हयन्याक हा पिडे वखात कान जेवना जाल्यार तितले आसचे ना आनी कामाक आसता मात कामगारांक जाय पडटा वय आसता मात तांच्या तांकां एक आमी हायजीन फूड दिवचें पडटा डायट फूड दिवचें पडटा तशें तें पुरो आमी पळोवंक गेल्यार इल्लो खर्च चडत म्हण येता 40,000 आसा तांचे कोणी आखा आतां हांव चिंता हो कांय लाभाक केल्लो न्हय ही एक सेवा हातूंत नर्सीस म्हणूं येता पूण कोणी बऱ्या मनाचे खंय धानी आसात की दितले आसात की आसात म्हजे स्पेशली आमी मुसांजे स्टार्ट केल्या उपरांत मस्तू जाणांक हांवें अशें होम नर्स तांच्या घरांनी दिल्लेही आसा म्हणल्यार तुमी घरांनी करतात धाडटात आतां आमी हांगा मात फकत घरां जाल्यार दोड आमी दिता आनी तांणी आमची सेवा पळोवन मस्तू जाणांनी सांगले आसा की आमी फस्ट तुमी एक नॉर्मल एजंट म्हूण चिंतले उरले कडेन मात तुमी अशें करतात तुमकां हें ना मागीर तांचे कलेन जाल्या उपरांत जाल्यार थोड्यांनी येवन दिल्ले आसा आतांय थोडी कंटिन्युएशन जावन दिल्ली आसात पूण थंय सर्वाली पिडेस्तां बोरी जावन घरा गेल्ली आसात की या थंयच पिडा आसता म्हणसर थंयच रावतात वय आसात बोरी जावन गेल्ली आसात मात्र पर्सेंटेज वायज इल्ले उणेत म्हण येत कित्याक म्हळ्यार हांगा हांगाच्या सिच्युएशन काल जाता म्हळ्यार एका पेशंटाक हॉस्पिटलांत घालतात घरा दवरतात आनी खंय जायना म्हळ्ळ्या उपरांत हांगा ते म्हळ्यार तांच्या जिनेच्या निमाने कडेन तांच्या निमाने म्हळ्यार हॉस्पिटलांत ती आनी हाका काही वखद करतले काही येना अशें पुळ्ळी जे ताका वखद लागना आनी प्रायची पिडा आसता थोडे पडे थोडे घरांनी आतां घरान आतां हांव तूं बेळ्ळारे सो आतां हांगा तो बेळ्ळारे एक नर्स आसा ना म्हळ्ळ्यार तशें आमी मम्मीक स्टार्टींग हें स्टार्ट करचे पयले बेळ्ळारे तो मंगळुराक शिफ्ट केल्लें तिका हांगा उज्जोडीत एक फ्लॅट काडून घेवन तिका हांगा शिफ्ट केलें कितें म्हळ्यार काली हांगा तीन जाणां कोण पळोवन हांगाच्या खातीर हांगा एक नर्स मेळटा हॉस्पिटल लागीं आसा तशें मस्तू बायलाची म्हळ्यार मंगळूरच्या बायली ती येवन लायक करतात मागीर त्या पिडेस्त तांचे कुटुंबाची भेट आनी करतात गे आतां तुमचे ते सगळे पिडेस्त आसात फकत क्रिस्तांव मात अवकास की हेर धर्माचे आसात ना आमकां हेर धर्माचे आसात आमी धर्म देयम पळयना मात्र क्रिस्तांवची मस्तू जाणां आसात पूण तांचे मदे सडावत प्रायस्तां मागण्यां दिल्लें बोळ आसात तांचे जिनी रितीन मागण्यांक तांकां परत अवकास आसा की मिसा मेळा जाल्यार थोड्या मिसाक कशी आसा काही सेवा मणयाऱ्यांची आसा कितें वय हांव हे आतां आमचे दोनी सेंटर बेंदूर फिरगजी भितर पडटात आनी हर एका म्हयन्याक हांव पात्रा पात्री कुमघार दिवंक म्हूण आपोवन व्हरता तांकां रिक्वेस्ट कर आनी ती येतात कुमघार दितात तशें परत करतात ती सेवा तांची करतात मीस थंय भेटय जे या पात्रा पाणी येवन करय जे म्हूण म्हाका मोन आसा हाच्या विशयान हांव विघरा कडेन उलयलां तांणी एक परमिशन आनी परत जाय केदाळाय म्हयन्याक एक पावटी आशेतात हे न्हय आसतना क्रिस्तांवांक थोडे पट्टी तिंत म्हजे कडेन येवन रिक्वेस्ट करतात म्हाका मिसाक वचत जे म्हण सांगतात ते जाणा हांव तूं तांकां एक संजे आपोवन व्हरता एक होम नर्साक काण घेवन एक कारार बसून इगर्जीक संजेच्या मिसाक आपोवन व्हरून पार्टी आसा तशें इवन अक्रिस्तांवांक जाल्यार ती एके पटी तांची आशा सांगतात आमकां ह्या टेंपलाक वचत जे आमचे एक पुळून तांची आशा जावन आसता एक म्हाका टायम आसतना हांव तांकां आपोवन व्हरता पूण हे सलयत आसतना पळयतल्यांक पयशे दिता हांव आमी सुलभ दिसूंक पुरो पूण थोडी कोडू घडिता जावं की पुरो जावं पुरो मरण या कोणी तांचे सेवा दितल्याच्या हातांत या कितें घडीत जावन वायट जालें असो लोक कांय अनुभव आसा की म्हळ्यार हांवें हे सुरू करून हांव फसलो लोकां जावन हांवें आयकाचें असलें कांय तुजें थंय घडलां गे देवाचे दयेन येतो मसूर ना म्हण येत फाटल्या चार वर्सांनी इथले कोडू घडीत म्हण ना
मत काइंस ना मणनी थोडी उली तेली उली त तंका आम्ही काय करून जाईन वय वय मुझे थिंकिंग तसे तू कितले बरे काम केले री पटले उली त काय काम करना झाले री उली त तका आम्ही काय करून जाईन मत वयर बसलो एकलो देव असता तो पळीता ये मुझे पते नी पुनु वयर तुये म्हणले बरी वयर पळसो देव असा तुये पत्यंसो आम्ही पत्यंसो तसो सहकार तसो प्रभाव ताचे बेसाव या तुझ्या मिसावान कितले असा बोक्षताचे बेसाव ना जाल्यार हांव हे करूंक शकतो ना कोण ना कित्याक म्हणल्यार हे स्टार्ट करतना म्हाका एक एक टॅबलेटाची म्हाका ओळख ना तल्ली एक डोलो टॅबलेट खाल्याक दितात म्हणून म्हाका गोत्त ना वय वय हे स्टार्ट केल्या उपरांत म्हाका मस्त माहीत मेळ्ळी मस्त जाणा डॉक्टर्स आमकां म्हणल्यार फोन करताना बरे अटेंटिव्ह दितात बरे एक्सप्लेन करतात आणि ह्या पेशंटाचं अशें कर अशें कर तांकां मात इवन आमच्या कामागारांक की थोडे पटी पिडा असतात तांकां आमी आपण व्हरता तीन डॉक्टर्स आमकां हेल्प करतात आणि तो आम्ही जे नॉलेज मेळला ना म्हणणार आणि तुम्ही जस्ट चिंता एक चार वर्सां पहिले म्हाका कोणी डॉक्टराची ओळख नातली हांव मॅरेथॉन आयलो कोणाची ओळख नातली आता म्हाका इतले जण सपोर्ट करतात की हांव असताना इतलो सपोर्ट करतात पाठिंबो दितात खुशी जाता हे काम करून आणि ऑफकोर्स हे पुरं जाऊनचे एक देवाच्या बेसांव आणतात म्हणून हांव मुजी पाठेनी आंतून खंयच्या आस्पत्रेचो या डॉक्टरांचो कोणसो सहकार आमच्या फादर मुल्लरचो की हेर आस्पत्रेचो सहकार असा तुका आता प्रेझेंटली आम्ही कोलोसा हॉस्पिटलात लागीन झाले आणि आमकां मस्त सपोर्ट करतात ते सो इवन आता पक्कन हांव आउट ऑफ स्टेशन असा वयतर जाल्यार ऍडमिट करणं मागीर दुसरे आणि पिडेस्तांचे सांगूक जायना खंयच्या घडये कितें जाता पूण ह्या पिडेस्तांचे थोडे पटी चिंतुयेत तांकां प्रायंत एकादाराचे हट्ट असता ती कसलो सहकार दितात आता कामाची तू म्हणटा थोडी बायली भाशेचो प्रॉब्लेम असतले तांचो सहकार असता की ती आयकतात गी या जेवंक खावंक या हट्ट धन बसतात पिडेस्ताच्या मट्टाक सांगचे वयतर जाल्यार आमच्या हांगा मंगळूरच्या म्हणयेत या इंडियाचो लोक असो तूं म्हणयेत आमचे मेंटॅलिटी इल्ले रॉंग असा म्हणल्यार ती आश्रम म्हणटात आश्रम म्हणल्या कुडले काले म्हणल्यार तांकां एक अनाथ आश्रम म्हणल्याची कोणी पळयतलो ना म्हणलं तशें जाल्ल्यान हांगा येताना सडावतू मस्त जाणांक येवंक मन आसना आणि सेकंडली हांगा येवन आम्ही पळयतना आता आमच्या बड्याची घरां आमचे ओन बिल्डींग आमचे काय पळोवंक इल्ले सुबेज दिसना येताना स्टार्टिंगाक मस्त हट असता म्हाका नाका म्हज्या घरच्यांनी सोंड घाल्या म्हणल्या लेवलार ती उलयतात मात्र क्रमेण एक तीन दीस चार दीस जाले म्हणटाना ती बरे हांगा एजस जातात कित्याक म्हणल्यार तांकां हांगा गरसो ॲटमॉस्फियर हांगा मेळूंक सुरू जाता तांच्यात प्रायाची ती उलोवंक मेळूंक सुरू जाता बरे सेट जातात हे हांवें सडावत पळयलें तितल्यान हे आसतना हट आल्ली आनी समेत सॉफ्ट जाल्ली आसात रुजवात आसा कशें गे म्हळ्यार येताना पेशंट कामागारांक मारचे थोडी पेशंट आसली बरें करून आतां रावतली हीं आसात आतां सडावत पळोवंक गेल्यार तूं एक सॉफ्टवेअर इंजिनियर असले आय टी सॅक्शनांत काम केल्लें एकच बँगलोर या भायल्या परगांवांत कामाक वतात ह्या सांगात सांगात विद्यां सरल्यार युवा जाणांचो मनोभाव वेगळोच आसा कित्याक म्हळ्यार तांकां म्हातारपण ना कोण ना आमकां तसली गत येना म्हणल्यार चिंता पळोवन ते जी येतात तूं कितें सांगताय असल्या मनोभाव वाडटल्या प्रायस्तांक आनी या आतां प्रायस्तांय सोडून वेतात कितें लोकांक सांगूंक आशयताय तांकां कशें पळयचें कितें कसली जतन दिचें सडावत आतां घराणी आसात म्हळ्यार भुरगीं आसात पूण भुरगीं जाल्यार युवा जाणां तांकां थोडे पटी डोंट कॅरी आसता चड साखरे करना तुजे उद्देश कसलो तांकां सांगचें विशय आतांच्या युवा जाणांक हांवें सांगचें जाल्यार पळय तुवें सांगले बरी जावन पुरो सडावती एक मोबायला फाटल्यान आसतात सोडून आमचे इतलेंत लायफ पाल्या कांय आमकां गरज ना म्हणलो मनोभाव सोडून आसा हे खंडीत जावन उणें जायचे हे खंडीत जावन उणें जायचे आणि हाका पेरंट्सांनी इल्ले पाठिंबो दिवेत म्हणून तांच्या आवय बापायनी एक बऱ्या तरान सांगून भुरग्यांक इवन तांकां आजी आजेंची ओळख तांकां मर्याद दिवन ते ल्हानपणार शिकयल्या बरें मर्याद दिवचे आणि मेन जावन काले जाय या प्रायवंतांक काले जाय की म्हणजे मोग जाय मोग जाय वय ल्हान भुरग्यांत हांव तूं तांकां आमी प्रायवंतांक मोग दिवचे आम्ही शिकयल्यार ऑटोमॅटिक जावन प्रायवंत भुरग्यांक मोग दितात तरी एक दुडवान मोलावेत पूण मोग मोलावंक जायना आणि इवन तांचे कडेन पयशे असल्यार तांकां भुरग्यांक लागीं करूंक जायना वय मोग प्रमुख म्हणून येत तुज्या वांट्यान
आणि इल्लेशें मुखार वेचें जाल्यार आतां तूं वस्ती तुजी बद जोडींत वय क्या कुटुंब आनी कितें भुरगीं कितलीं दोगां म्हाका दोगां भुरगीं आनी एक चेडूं आणि तुझ्या भावाचो सहकार आंदून म्हणलें पयलें तो आसा गे तूं इनवॉल्व आसा गे इनवॉल्व म्हणल्यार तो त्या दाळा ताका रजा आसता त्या दाळा तो येता मात तो शिपार काम करते आसा तशें जाल्ल्यान मस्त पटी तो परगावांत आसता मात्र त्या दाळा गरज पडटाना रजा आसताना एक एटलिस्ट 25% टायम म्हणून येत तसो हांगा स्पेंड करता हांगा येता आणि त्या दाळा म्हाका मस्त रिलॅक्सेशन जाता वय न्हय आणि एक आतां आमी मुखार हे खरी हे समप्त करच्या आदी आतां हे लायक आनी सुरवात करूंक एक मतीक उजवाड जावन सुरवात करता सुरवात करूंक सुलभ पूण ते मुखार आमी आसचे मुशेर म्हूण आसता या मुखलें तुजें आतां योजन हे मुखार खंय पावतले या कोण चलयतले हे कांय योजना आसात की नव्या बांदा बांदचे विशयन या दाणीची कोणाची गरजेवंताची कशें तुजे आशा कसली आतां आमी स्टार्ट करतना आमी दानीगरांचे या खंयचेय लायक आमी घालूं नासले मात होंगिराणा स्टार्ट जावनच्या टायमार मस्त जाण आमकां मुखार येवन पाठिंबो दिवन आसले की तुमी स्टार्ट करा या आमी इल्ले दुबल्यांकी पळया या इल्ले सेवा करया आमकां टायम ना जाल्यार तुमी करा म्हणून सांगून आसले सो देखून आतां आमी कशें थिंकींग करता की म्हळ्यार एक कॉर्पस फंड ताचे कर न ताचे ताव न त्या पैशांनी कोणी आणि ट्रस्ट म्हणताना ताचे रीत रिवाज असा ताच्या तावन तर थोड्या दुबल्यांकी गरज मेळटले बरी पुळया म्हणून सांगून आमी चिंतला दुसऱ्यां कितेंगी म्हणून सांगल्यार हे मुखार उरण्याच्या पयले हांगा आमी तीन तरांचे कामां करता आसा एक सायडीन प्रायवंतांक आमी पळोवन आसा आनी प्रायवंतांक आमी इम्प्रूव्ह करीचे बरे भलायकी बरी जाय जाता मातसो करीचे म्हणून आमी प्रयत्न करून आसा ओके दुसऱ्या तरान आमी काय करून आसा म्हळ्यार खंयची कामागार मेळटात आमकां सेवा दितली सेवा दितली कोणी मेळटात सडावत ह्या कामाक ती येताना ती मस्त कश्टार असतात तांकां कोणी गत आधार ना आसतले टायमार असतात तल्यांक एक तांकां एक भद्रती सो तांकां आमी ट्रेनिंग दिवन तांकां कामाक लागून तांकां कशें सेविंग्स करीचें कशें तांचे फुडार तांणी मुखार व्हरचें म्हळ्यार वय आनी ह्या विशयान ती तुवें सांगलें हांवें खबर काडल्या प्रकार फादर मुल्लर्सांत हांकांच दिवचे एक कोर्स आसा आनी जायत्या तरणाट्यांक एक अवकाश आसा कित्याक म्हळ्यार थोड्यांक शिकप चड आसना उण्या शिकप आसा जावंक पुरो पूण तांकां ही सेवा करचें मनोबळ नर्सींग करूंक तांकां ना जाल्यारय तांणी हो कोर्स केल्यार आमच्या गांवांत मात न्हय भायल्या गांवांत तांकां बरो स्कोप आसा वय मोगाळ ऑलिव्हर अखेर करचे फुडें कांय तुज्या ह्या वावरा विशीं तुका मेळ्ळी तृप्ती कसली एक निमाणें दोन उतरां म्हाका मस्त समाधान आसा तितल्यान सांगूंक समजता कित्याक म्हळ्यार एका तरांची खुशी आसा एका तरांची खुशी म्हाका घरा येताना जावं बी कळ्ळें एक फावटी म्हणजे सांजेचे म्हणजे ऑफिसाचे काम करतना हांव एक फावटी पळोवन एप्लिकेशनां पळोवन येतना आज हांवें कालें केलें ते चार जाणांक हेल्प जाले सारके इवन एक पिडेस्त आमच्या हांत आसून इवन सरताना जाल्यार ताका आमी काढून ओके फायन ताचे अकरेचे गडी मसूर आमी कर सगळ हँड ओवर एक घराच्यांक दिताना तांच्या मनान सांगताना मस्त खुशी भोगता आनी आमकां देवाचे एक आशिर्वाद आसा म्हणले पातयेणी म्हाका आसा ओके मोगाळ विक्षकान पिकी कोली झडताना तरणी कोली हांसताली खंय तशें जावं पावल्या प्रस्तूत संवसारांत कित्याक म्हळ्यार जावं भुरगीं जावं युवा जन या वडां एका प्रायस्ताक एक म्हाताऱ्याक पळोवची दिश्टच वेगळी आसा जें तुवें कितें दिलां तेंच तुका पाटी मेळटा तेंय आसा जर तर आमच्या भुरग्यांक आमी शिकयलें तर फाल्यां सकाळीं आमकांय तीं भुरगीं मोगान सांबाळटलीं तशें जावन आमी प्रायस्त असो मोग दिया तांकां दुडवाची गरज ना तांच्या निमाण्या घडयेर जर तर तांकां मोग दिल्यार एक बरें मोन तांकां देव फावो करतलो तशें आयच्या ह्या खार्याक मानेस्त ऑलिव्हर हांगासर येवन ताची बोगना आशा आनी ताची माहेत ताच्या समाजीक जिणेंत कशें वापरता तें तुमच्या मुखार ताणें प्रस्तूत केली मानेस्त ऑलिव्हर मस्त देव बरें करूं सर प्रेक्षकां नांवान परत आमी मुखल्या आंकड्यांत मेळ्या देव बरें करूं